नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तामिळनाडूत सुमार 17,000 कोटी रुपया मोलाच्या मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांची बुन्याद घातली आनी उक्तावण केलें. तुतुकुडींत चिदंबरानार बंदरावेल्या कंटेनर टर्मिनल तशेंच ह्या बंदरावेल्या पयल्या हरीत हायड्रोजन हब पोर्ट तयार करपा खातीरच्या प्रकल्पाची प्रधानमंत्र्यांनी बुन्याद घातली. भारतांतलें पयलें हायड्रोजन इंधन सेल जहाज कासीक वतलें. ही तामिळनाडू वतीन वाराणसीक भेट आसतली अशें म्हणत प्रधानमंत्र्यांनी अशा कार्यांतल्यान एक भारत श्रेष्ठ भारत उपक्रम अदीक घटमूट जातलो असो विश्वास उक्तायलो. सरकार दर्यादेग वाठारांच्या उदरगतीक उर्बा दिता आनी ते खातीर कित्येक उदरगती प्रत्यक्षांत येतल्यो. तशेंच उक्तावण केल्ल्या प्रकल्पां खातीर दर्यादेग मार्गावेली येरादारी ही प्रदुशणा शिवाय आनी कमी खर्चाची जातली अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. 10 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले मेळून 75 दीपगृहांनी पर्यटन सुविधा समर्पीत केल्यो. तामिळनाडूंतले 4,586 कोटींचे रस्ते प्रकल्प तशेंच 1,477 कोटी खर्चाच्या रेल्वे मार्गांचे दुपदरीकरण प्रकल्पांचे प्रधानमंत्र्यांनी उक्तावण केलें. फाटल्या 10 वर्सांनी देशांत 11 लाख कोटी रुपयांचे प्रकल्प सुरू जाल्यात अशें केंद्रीय मंत्री एल. मुरुगन हांणी ह्या वेळार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणा खाला अंतराळ मळार भारताची आत्मनिर्भरता चंद्रयान 3च्या येसा खातीर अधोरेखीत जाल्या अशें सांगत भारत 2047त सुपर पावर जातलो असो विश्वास तांणी उक्तायलो. भारतीय नौदळ, गुजरात पुलीस आनी घुवळी वखदां नियंत्रण ब्युरो हांणी केल्ल्या जोड कारवायेन गुजराताच्या दर्यादेग वाठारांत 3,100 किलो परस चड घुवळी वखदांची व्हडली खेप जप्त केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची देशाक अंमली पदार्थ मुक्त करपाची नदर पळोवन आमच्या एजन्सीक आयज देशांतल्या व्हडा प्रमाणांत अंमली पदार्थ जप्त करपाक येस मेळयिल्ल्याचें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी समाज माध्यमां वयल्या पोस्टांत म्हळां. राष्ट्राक घुवळी वखदां मुक्त करपा खातीर सरकाराच्या अखंड वचनबद्धतेची घरमंत्री शाह हांणी तोखणाय केली. तशेंच तांणी नौदळ, एनसीबी आनी गुजरात पुलिसांक 3,132 किलो घुवळी वखदां जप्त केल्ले खातीर तांचे हे कामगिरीची परबी भेटयली. आयज देशभरांत राष्ट्रीय विज्ञान दिसा निमतान तरेकवार कार्यावळी सुरू आसात. विज्ञान दिसाचे फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परबी भेटयल्यात. आपले सरकार तरणाट्यां मदीं साधन सुविधा आनी नवाचाराक उर्बा दिवपा खातीर सेगीत यत्न करीत आसा आनी हें विकसीत भारताचें सपन साकार करपा खातीर म्हत्वाचें आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी एका सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं म्हळां. विकसीत भारता खातीर देशी तंत्रगिन्यान ही अंदूच्या विज्ञान दिसाची संकल्पना आसा. हातूंत भारताच्या फुडाराक आकार दिवपा खातीर हांगासरूच तयार जाल्ल्या तंत्रगिन्यानाचेर म्हत्वाचेर भर दिल्या. तरणाट्यांचो वेंचणुकांनी सहभाग सुनिश्चित करपा खातीर आयज सावन देशभरांतल्या उंचेल्या शिक्षणीक संस्थांनी मतदार जागृती मोहीम मेरा पहला मतदान देश के लिए आयोजीत करतात. तरणाट्यांक मुखार येवन मतदान करपाक तांकां प्रोत्साहन दिवप आनी राष्ट्राच्या बऱ्या खातीर मतदान करपाचें म्हत्व सांगप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा. फुडल्या म्हयन्याच्या 6 तारखे मेरेन ही कार्यावळ चालू उरतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्या थरांतल्या लोकांनी पयलेच खेपे मतदान करपी युवा मेरेन मेरा पहला मतदान देश के लिए हो संदेश पातळावचो असो उलो मारला. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी देशांतल्या तरणाट्यांनी आपलो आवाज काडचो असो उलो मारला. देशांतल्या तरणाट्यांक आनी पयलेच खेपे मतदान करपी मतदारांक व्हडा प्रमाणांत मताधिकार वापरपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्ल्या उलोवपाचेर तांणी भर दिलो. युवा शक्ती प्रेरीत करपा खातीर देशांतल्या सगळ्या उच्च शिक्षण संस्थांक तांच्या वाठारांत मतदार जागृताय करपी व्यापक कार्यावळी करपाक निर्देश दिल्ल्याची म्हायती तांणी ह्या वेळार दिली. हो उपक्रम वेंचणुकेचें म्हत्व आनी संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या लोकशायेंत मतदान करपाचो अभिमान दाखोवन दिता अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता.